माडेल थिवीच्या अवचित वाडो जाका लालाकी बस्ती म्हणटा या कोमुनिदाद जमनीत बेकायदेशीर रितीन घरां उबी जाल्यात। तातूंतली 23 घरां मोडपाक सुरवात केल्या। उच्च न्यायालयान ते विशींची ऑर्डर काढल्या। व्हड प्रमाणात पुलीस दळ तैनात केल्ले। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। थिवी माडेल वाठारांतली लालाकी बस्तीतली सुमार 23 घरां हायकोर्टाच्या आदेशाप्रमाण आयज डेमोलिश करपाक काडिल्ली आसा। कांय म्हयन्या फाटीं तांकां डेमोलिश ऑर्डर आयिल्ली, पूण कांय कारणास्तव ती फुडें पोस्टपोन जाल्ली। आयज ह्या हांगासरल्या घरांचे हे डेमोलिशनाचे काम आयज हांगा चालू आसा। ह्या वेळार सगळे पुलीस फोर्स तशेंच संबंदीत यंत्रणा हांगा उपस्थित आसा। सांजे मेरेन जाता तितली घरां ह्या वाठारांतली आयज डेमोलिश जातली। माझ्या फुड्यान लाला इस्माईल बेपारी आहा, हो जो जागो आहा तो टॅनंट आमचो लाला बेपारी। लाला हेजेर आतां कितें म्हणटा सद्या आतां ते मोडपाक गेल्यात न्हू ती घरां बांदल्यात ती? मोडपाक म्हणजे कितें आहा ती कोमुनिदाद प्रॉपर्टी, कितें टॅनंट हांव आहा कितें, आनी थोडे कितें आहा थोडे कोमुनिदादींनी एनओसी दिल्ली आहा थोडे जाणांक भायले भायर विदावट एनओसी म्हाजी कितें म्हणजे भायले भायर कितें, आनी ते थोडे कडेन आहा एनओसी, बाकीचे कडेन कांय ना तेंचे कडेन, आनी कांय बरोवन दिवंक ना करूंक ना कांय ना कितें, अशें ते घरां बांदल्यात तेंच्यांनी डायरेक्ट बांदल्यात। आतां टोटल जागो कितलो आहा तर तो 9000 आनी सगळीं घरां बांदल्या 9000 बांदलेली आहा। कितली घरां अंदाजे? अबाउट 45 घरां। ती आतां बांदल्या तेन्ना तुमी ऑब्जेक्शन काय हाडूंक हेजेर? आमी ऑब्जेक्शन एनओसी कोमुनिदादीन दिल्ली तांकां डायरेक्ट सगळ्या घरांक न्हू? सगळे न्हू, थोड्यांक दिली आहा, तेंचे भायल्या भायर दिल्ली आहा विदावट एनओसी म्हाजी। हांवें एनओसी कोणाकूच दिवंक ना काय रायट तेंच्यांनी दिल्या ती, आनी हांवें फक्त दिला तांकां कितें उदीक आनी लायट। आनी आतां ही म्हणून केल्या तांकां एनओसी ना दिसता? कांयच ना कोणाक, कांय कोणाकूच ना। ते आतां म्हणटा आमकां कोमुनिदाद आमी हें केलां तें केलां अशें सांगता। कोमुनिदादीन कांय करूंक ना अजुनूय। कोमुनिदादीचे हांवें तांकां सांगलेलें कितें ते लिगल करून दिया कितें, तेन्ना बॉडी आमची आसली न्हू, तेन्ना म्हणजे कितें ते पयशे भरुया कोमुनिदादीची, आनी गांवकार दिता जाल्यार घेवया पयशे दिवन इकते म्हणून सांगलेलें हांवें इतकेंच। आतां पंचायतीन काय हांकां हें करूंक ना? पंचायतीन सगळें दिलें म्हणटा हावज टॅक्स बी तांकां? ती फाटीं कितें प्रोग्राम येयल्लो तो, फक्त काय ना तुमी हावज टॅक्स भरा नंबर घेया, हावज टॅक्स भरा नंबर घेया अशें डायरेक्ट हय अशें दिल्लें तांकां। तुमी पयलीं पंचायतीन आसलेले? हांव सरपंच आसलो पयलीं सरपंच, आनी 3 टर्म हांव आहा थंय। केन्ना जाला तेका मागीर? ना हे मागीर जाला, मागीर जाला। आनी कोमुनिदादीन आसले तुमी? कोमुनिदादीन हांव ना कोमुनिदादीन ना। आतां आनी कितें म्हणूंक शकता सांगूंक शकता तेजेर? आतां फ्युचरान म्हणटा ते बाकीचेर एक्शन घेता आमी कोमुनिदादचे एकल्याचे बायट घेतली? हय आतां फ्युचरान म्हणजे कितें आहा ते आतां गांवकार जर दिता लिगल करून दिता जाल्यार आमी घेवपाची ती पयशे दिवन। ते रायट तुका? रायट म्हाका टॅनंट आहा हय विदावट एनओसी म्हाजी तेंच्यांनी दिवन नजो कित्याक। तुमी फाटली कितलीशी 3 फावटी तुमी हांगा निवडून आयिल्ले आसा? हांव सरपंच सरपंच आशिल्ले। आमी पळयता सुमार 45 इलिगल स्ट्रक्चर्स हांगा सध्या उबे आसा। आयज हायकोर्टान फक्त 23 घरां ऑर्डर काडलेली आसा। तुमच्या आशिर्वादान जाल्या ही घरां हांगा? ना म्हाज्या आशिर्वादान जावंक ना ती कितें, फक्त तांकां कितें एक एडवांटेज मेळ्ळी कोमुनिदादीची, तेंचे कडेन 100 मिटराची एनओसी कितें। तुमी जागे विकूंक ना कोणाक? आमी जागे विकूंकूच ना, कित्याक आमकां विकपाक रायटूच ना पयलीं। ओन्ली फॉर आमी टॅनंट पयलींसून बाबा आसतनाय टॅनंट। आमकां जाली 50 वर्सां आमची थंय म्हाजी घरां आसली थंय, कित्याक मानाय बिनाय गोरवां शेतकरी आमी शेती करताले सगळे कितें, तेन्नासून आमी बाबा टॅनंट आसलो। बाबा उपरांत हांव टॅनंट जालो। आमी कांय विकूंक ना कांय ना। Very thankful to the government of Goa, the police force, collector, the deputy collector, demolition squad, that is, electricity department, PWD, the administrator of Komunidads North, and all those involved to help facilitate the demolition. Most of all, the support
the trust and the encouragement, the Gaonkars of the community of TV. I think they have been fantastic, and I really owe this to them. I mean, the committee owes this to them as well. It's been a long struggle, but yes, we have come up. So basically, there are 23 houses which are going in for demolition, as per the directives of the High Court. So when you ask me, is this going to be the only one? No, there will be lots more if anything is left. This just sets a precedent that we do not tolerate anything illegal. We've taken a lot of flack before, saying that kai naina tumchekade demolish avtakut na band re communidad ha chalta. Those were the exact words which we had to listen to. But I think after this, the encroachers should take note that this is a very serious offence. Just like you would not allow somebody to come in your private property, comunidad is private property. We wouldn't want anyone squatters, illegal encroachments, that to not paying a single rupee or no permissions. And it's just not this survey number. The press, the honorable press, you are all aware there is another directive. There is a petition filed, it's a suo motu by the High Court. I think it's 3 of 2024. All illegal structures in Comunidad land are going to get demolished. Not just in TV Comunidad, all Comunidades. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर, समृता खणगांवकर आणि ओमकार देशप्रभू.